हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. कशी आसात तुमी सगळी? आय होप तुमी सगळी बरी आसतली. आनी आयचो व्लॉग न्ही मातसो बारीकसो आसा. एक्चुली कितें जालें न्ही, 26 तारखेक जन्माष्टमी. सो म्हाज्या बाबूच्या इस्कॉलान न्ही प्रोग्राम आसा. ताका कृष्णा केला. म्हळ्यार सगळीं धाकटी भुरगीं आसा न्ही, ती सगळीं कृष्णाचो ड्रेस अप करून येतली. आनी जी चेडवां भुरगीं आसा न्ही ती राधा जातली. सो बाबूक न्ही हांवें इमिटेशन ज्वेलरी केल्ली. आनी कशें आसा न्ही, आयज समज आमी खंय गेलीं हाडपाक रेंटान, थंयसर एवेलेबल आसना. सो हांवें म्हटलें कितें की एवेलेबल आसना न्ही थंयसर वचून आनी कितें फायदो, म्हणून आमी म्हटलें करुया. म्हाका कळटा न्ही, सो हांव म्हणलें करतलें. सो हांवें म्हाजे कडेन जाता न्ही तशें केल्लें आसा. सो म्हणलें धाकटोसो व्लॉग करतलें, तुमकां दाखयतलें की हांवें कितें कितें केल्लें तें. सो चला स्टार्ट करुया. सो सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां दाखयता बाजूबंद. एका हांवें न्ही गोल्ड पर्ल्स लावन केला, हे गोल्ड पर्ल्स. आनी हे न्ही पेंडंट टायप केला. सो हे न्ही पेंडंट टायप केल्ले हांवें. आनी हेका न्ही हांवें गोल्ड पर्ल्स लायल्या. अशे तरेन हांवें बाजूबंद केल्लें. गळ्यान घालपाक जाय जाल्यार तुमी गळ्यान सुद्दां घालूंक शकता. नाजाल्यार तुमी अशें हातीक घालपाचें. अशें हातीचे हे केला, अशें 2 केला हांवें. दोन रेडी करून थेयल्या. सो आनी एक केला हांवें. हे हांवें न्ही पयलीं पेपर डिझायनाचो कट करून घेतलो, डिझायन काडलो आनी पेपर कट केलो. तेजेर हांवें गोल्डन पेपर मारलो आनी मागीर ताका पर्ल्स लायल्या. सिंपल आसा हो. आनी हे तुमकां बँड रिबन मेळटात, एवेलेबल आसतात न्ही. सो हे स्टीक केले आनी हे न्ही अशें करून हे अशें करून घालपाचें. ते दीस न्ही म्हाज्या भयणीच्या चेड्याचोय बीन प्रोग्राम आसा. सो ताका हे उपकारतले. असले 2 आसा. नेक्स्ट आसा ही एक माळ केल्ली हांवें बाबूक. सो ताका डबल घालपाक मेळटा. अशी करून घालपाची. अशी करून घातली न्ही की डबल जाय न्ही जाल्यार अशें करून मागीर डबल घालपाची. सो ताका हांवें एकूच सिंगल माळ केल्या. कित्याक ताका ही डबल घालतलें हांव, कित्याक तो न्ही चड वेळ थेवपाक बीन ना. ताका लागून ही एकूच माळ दितलें ताका. आनी सिंपल आसलो न्ही तितलो बरें दिसतलें. आनी हे न्ही ही तेजी पगडी कृष्णाची. सो हे मागीर एडजस्ट करपाचें. नेक्स्ट आसा ही बासुरी. हे आसा लटकन. ही सुद्दां इजी आहा करपाक. एका सुद्दां हांवें अशें रिबन लावन पर्ल्स लावन घेतले. आनी तेजो न्ही हांवें दही हंडी सुद्दां तयार केल्ली. बट ती कितें जाली न्ही म्हाका दिवची पडली.
स्कुलान तेंगेले सबमीट करपा जाय आशिल्ली थर्सडे. सो हांवें ती न्ही पेंट केली, बेगीन डिजायन केलो आनी हांवें ती सबमीट केली. सो हांव न्ही तो ब्लॉग करपाक विसरलें. सो हांव न्ही तो तुमकां डायरेक्ट 26 तारखेर दाखयतलें. ही आसली म्हाजी केल्ली इमिटेशन ज्वेलरी. तुमकां म्हाजी केल्ली ज्वेलरी कशी दिसली? जर समज तुमकां म्हाजी ज्वेलरी लायक जाली जाल्यार प्लीज व्हिडिओ लायक करात आनी जर व्लॉग आवडटा न्ही म्हाजो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा, कमेंट करा. चला तर मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान, म्हणल्यार बाबूच्या जल्माष्टमी दिसा. सॉरी बाबूच्या जल्माष्टमीक न्ही, कृष्णाच्या जल्माष्टमी दिसा, बाबूचे स्कुलान प्रोग्रामा दिसा. सो मेळया तर आमी नेक्स्ट व्लॉगान. थंय न्ही धाकटी माणकुली भुरगीं आपली कला सादर करतलीं. सो चला तर आमी मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय.